The palm, 3 or 4 BHK luxury villas at Thevim, North Goa, starting from Rs. 1 crore 35 lakhs. Terms and conditions apply. तुम्ही शिव उलयत रावपी आम्ही पहिला त्यो कोस्टलाचे जे बोटी हांगा सेक्युरिटी हांगा पुलिसाच्यो त्यो हांगासर वयर काढून दवरलेले हा कित्या खातीर वयर दवरले अशें दिसना घेता की खंय तरी हे स्क्रॅप जाल्या कितें तरी हे वयर कित्याक दवरले काढून म्हाका दिसता त्यो आनीक चलनान म्हणून ताका लागून वयर काडल्यात आनी आतां हे पयशे जाल्यार स्क्रॅप जाल्यात खरें म्हटल्यार जवळ जवळ म्हाका दिसता तांकां अजून मेंटेनन्स कांय ना अजून कांय मेंटेनन्साक पयशे बना आसतले ताका लागून ताका वयर काडून थेले आसतल्यो मात पळोवंक गेल्यार येवना आनी आमकां खूब त्रास जालेले आसा कित्याक आतां फाटल्या दिसांनी कोणें जीव दिल्लो तेन्ना ताका सोदपाक म्हणून आमकां कोस्टलाची बोटी जाल्ल्यो म्हणल्यार तें मेळोंक ना आनी आतां आनीक कितें कितें जाता इकडे ताका लागून कोस्टल बोटी आसलेल्यो जाल्यार आमकां बरें जातलें आसलें लायक फॉर एग्जाम्पल ड्रग्स कितें घेवन वयता ह्या हेच्यान बोटींतल्यान वा जाल्यार आमकां बोटी जाय न्हू तांकां धरतले म्हटल्यार कोस्टल बोटी ना सरकारा कडेन मागता की त्यो बोटी मात्श्यो मेनटेन करून पत्यो अशें दिवंक जाता जाल्यार नाल्यार दुसरें हाडून तरी आमकां हांगासर तरी कितले दीस जाले म्हयने जाले वरां आसले बंद दवरले 6 मंथ जाले आसतले 6 मंथ जाल्यार 1 इयर कितें जातलो आतां ऑलमोस्ट काडून ऑलमोस्ट लायक 6 मंथ्साच्या वयर जाले 1 इयर जाले म्हणजे सरकारा कडेन खंय तरी तेजे टेंडर काडपाक पयशे ना ताका लागून कितें तरी बंद दवरलेले अशें हांव जायना टेंडरा ना दिसता आसतलो फंड ना आसतलो तुमकां कितलो त्रास जाता हांगासर कितें जायत जाले दर्यान दर्यान आतां समज तूं आतां कोणूय पडलो बा जाल्यार ताका काडपाक आतां व्हडयो कोणाच्यो व्हडयो हाडच्यो पडटा पर्सनल व्हडयो हाडच्यो पडटा व्हडयो हाडच्यो पडटा सो ते एक एकदा ते आसना हांगासर तर कोस्टल जे बोटी आसा ते आसा पुलीस आसता जप करून गेले हाडले जाता न्हू पास वचून हाडूंक जाता आनी मोटर पळयत जाल्यार मोटर पळयत हेंचो पावरफूल आहा त्यो सारक्यो करून घालूंक जाय आसल्यो पत्त्यो म्हणूंक जाता पूण आतां सद्या हें सारकें जावपाचें कशें ना ना हे नको हांव कित्याक आतां तांकां कितले दिसांनी वयर काडून दवरल्यात अच्छा तुमची मागणी आतां सरकारा कडेन कितें ह्यो चालू जातल्यो काय हांवें एक तरी नेई घालची अशी एक तरी सारकी करून घालूंक जाता जाल्यार पळोवंक जाता न्हू कित्याक ह्यो तरी आसत जाल्यार आमकां कितें यूज जातल्यो जप करून इमर्जंसी कोणाकूय कितें जालें जाल्यार नाल्यार मागीर पुलीस मागीर सदीत रस्त्यात कितें जाय बोन तेंचे कितें जालां म्हणून नको पूण जरी हांगर एक्सिडंट जालो इन केस आमचो कोण तरी सुसायड केले तो तर उपतलो जाल्यार हांगर अरेंजमेंट कांय ना हेंचो त्यो बोटी आसा त्यो वयर काडून दवरलेले आसा कित्याक दवरल्या त्यो नको मेंटेनन्साक येयल्या काय कित्याक येयल्या त्यो हांगर इन्सिडंट व्हडलो आनी तुका गरयता कोण तो पडलो ताका जर हें करतलो जाल्यार हांगर ऑफीस घातला खरें कोस्टलाचें पूण कामगार आसा हांगर पूण त्यो बोटी ना तांकां काडटले जाल्यार बोटी ना अरेंज करतले जाल्यार कांयच करूंक मेळना कितें फायदो आहा लाखांनी करोड्यांनी बोटीच्यो पडलेल्यो हांगर तेचो कितें फायदो आहा लुकसाण लुकसाण आहा तेन्ना सरकारा कडेन हें मागता की त्यो बोटी जाता इतक्यो बेगीन दुरुस्त करच्यो अथवा दुसरे तरी अरेंजमेंट करून घालच्यो कित्याक हांगर एक्सिडंट जाता तांकां सांबाळ वाटोवपाचो प्रयत्न करचो कितें तरी सुविधा करची अशें हांव थंय सरकारा कडेन मागतां तें आमी पळयलां पूण हें सपोज एक ड्रग्साचें आनी कितें प्रोब्लम येयले जाल्यार हेंचे कडेन कोस्टला कडेन बोटी खंय आहा आतां ड्रग्साचे वेव्हार वाडलेले आहा तेंचो अरेंजमेंट करतलो जाल्यार कितें आहा हेंचे कडेन ऑफीस आहा कितें फायदो आहा शिवोले कोस्टल आहा कितें फायदो आहा तर इतक्या लाखाच्यो ते करोडाच्यो तर बोटी अश्यो वेस्ट करता स्क्रॅप करता ह्यो जाल्यार ह्योच म्हाज्या हिसपान ह्योच तर दुरुस्ती करून तुमी तर ह्योच तर सकयल तांकां चालू करून दिशात जाल्यार कोणाचो तरी जीव वाटावतलो कोणाचें तरी कितें बरें जातलें आनी कशें तरी ड्रग्स वाल्यांक धरतले हें हेचेर हेचे आहा सरकारा कडेन येता हेच्या बद्दल मागणी तुमची सरकारा कडेन हीच मागणी आहा अरेंजमेंट कितें तरी करचो हांगर दुसऱ्यो बोटी तरी हाडून घालच्यो ह्यो तर स्क्रॅप करता जाल्यार दुसऱ्यो बोटी घालच्यो कितें फायदो आहा कोस्टलाचो कोणाचो तरी जीव वाटावतलो कोण तरी आवाज हालवार जातलो कोणाक तरी गव्हर्मेंटाक बसून ड्रग्साक गव्हर्मेंटाक बसून फायदो जातलो हेचेर तो बसून फायदो करून घेवचो ना तेन्ना मागता सरकारा कडेन की ह्यो बोटी जर सारक्यो करच्यो नाल्यार तर दुसरी अरेंजमेंट करच्यो दुसरी सुविधा हाडून घालची अशें सरकारा कडेन मागता